Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. नाही, हेज्या पयलीं कितें आहा, हेल्मेटाक 100 रुपये फायन आसलेले, सीट बेल्टाक 100 रुपये फायन आसलेले आनी आज एप्रिलच्या 1 तारखेच्यान फक्त आतां न्यू रूल काडला आनी न्यू फायन जाल्लेली आहा. ते 100 आनी 200 रुपये एकूय फायन ना, सगळे 500च्या वयर आहा. आतां हेल्मेट जर घालूंक ना जाल्यार हेल्मेटाक फक्त तेंचे एज पर रूल 1000 रुपये फायन आहा आनी 3 म्हयने तेजें लायसन्स कॅन्सल आहा. आतां सीट बेल्टाक जर फोर व्हिलर चलयता आनी सीट बेल्ट समजा तेणी लागना जाल्यार सीट बेल्टाक तेका फक्त 1000 रुपये फायन आहा आनी लायसन्स कॅन्सलेशन ना तेजें. Side mirror, two wheeler side mirror तेका फक्त 500 रुपये फायन आहा, तेंचेय लायसन्स सस्पेन्शन ना. Is also medium which keeps you safe. Seat बेल्टां लोकांनी घालूंकच जाय. आतां हांव मागता लोकां कडेन, गोंयच्या लोकां कडेन की तुमी न्यू प्रोविजन्स वाडल्या म्हणूनच हे सेफ्टी रुल्स घालना करनाका. हेल्मेटां घाला, सीट बेल्ट घाला ही this is for your safety. सगळ्यांनी घालची हेल्मेटां आनी सगळे आमी सेफ रावचे.